मोगळा बाप्पा सर्गा आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रसनांच्या रसनारा तुवें आमच्या वेद दाखयलेल्या त्या अपार काकुळते बसो बाप्पा तुका आमी काळजां हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग बाप्पा आमच्या काळजांनी उदंड मापान ओतलोय धाराळ मापान ओतलोय बाप्पा ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पासो बाप्पा तुका काळजां हांव तुका अर्गां दिता सर पदवेदार देव तूं जावन आसाय देवाचो देव तूं जावन आसाय धन्याचो धनी तूं जावन आसाय तुज्या सारको दुसरो देव ना सर्गार आनी पृथ्वीर तूं एकलोच देव खरो देव नीज देव पवित्र देव भगवंत देव परिशुद्ध देव जावन आसाय त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा तूं मोगान तूं भरलाय कुरप्यान तूं भरलाय सक्त्यान तूं भरलाय वय त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण बाप्पा तुजी वळख तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मुखांतर आज तुजी वळख तुवें आमकां करून दिलाय आनी तुज्या उतरां मारिफात तूं आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासून हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा प्रत्येक तन अर्गां दिता आयज 9 दीस बागी दीस पळोवचे भाग तुवें आमकां फावो केलें तितलेंच न्हय हांगा असल्या हर एकल्याक बापा आमकां तुवें सुरक्षीत तरेन आमकां आमच्या वाटेर राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दंड बरी भद्रती तुवें दिवन हांगा सुरक्षीत तरेन तुवें आमकां हांगा आपूण हाडल्या खातीर बापा तुका आमी काळजांत हांव तुका अर्गां दिता बापा वय बापा आतां हो वेळ जावन आसा बापा तुजें उतार आयकून सो वय सगळो दीस तुवें आमकां दिलें बापा तुजें उतार आयकूंक ह्या वेळा आमी तुजीं भुरगीं बापा तुजें उतार आयकूंक आयले हांव तुज्या उतरान जीव आसा जिवीत आसा बापा सगळें तुज्या उतरान आटापून आसा बापा देखून ह्या वेळा तूं आमच्या लागीं उलयत आसतना बापा वय हें उतार चीत दिवन आयकूंक बापा आमचें कान तूं उक्तें कर बापा तुजें उतार आयकूनचें कान आमकां दी बापा ह्या वेळा हें मोलादीक उतर परिशुद्ध उतार मोलादीक मोतयां बापा वय बापा तूं आमच्या मुखांत आमच्या लागीं तूं उलयत आसतना आयकल्ली हर एक उतरां बापा आमच्या काळजांत तूं बाळगून दवरूंक बापा तूं आमकां शिकय आनी ह्या वेळा आमचें मन ह्या वेळा संवसाराक आमी व्हरिनाशें जें कितें सैतानाक संबंद जालें आमचें तें आसा आळसाय न्हीद झेम कितें तो आमकां हे उतार आयकूंक आमकां अडकळ हाडटा तें सगळें बापा त्या तुज्या पवित्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तेजी सगळीं कामां तूं नाश करून उडय आनी तुजें उतार खालतेपणान बसून आयकूंक बापा तुजी कृपा दी आनी बापा म्हाकाय बापा जें कितें ह्या पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र उसारूंक म्हजें तोंड म्हजें वोंट ही म्हजी जीब उगड बापा आनी तेच तुज्या पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तूं हांगा असल्या हर एकल्यांक तूं आमकां भर म्हण तुज्या लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें आसा तुमी देवाच्या दयान आमी सगळीं बरीं आसा न्ही देवान आमकां बरी भलायकी दिल्या देवान आमकां मतीक संतोश शांती समाधान दिलां गी ना हें सगळें कोणा तावन येता देवा तावनूच येता मोगाचें वयर तावन येता सगळें बरेंच येता तो आमकां बरेंच दिवंक आमकां तो खुशी व्हरता कित्याक आमी कोणाची भुरगीं देवाची भुरगीं म्हणटा आसतना ताच्या दायजाची वारीसदारी आमी वय गी न्ही सगळें आमचेंच न्ही गी जेजू क्रिस्त मुखांतर जेजू क्रिस्ताची आमी देवाची 6 वारीसदारी जावन आसा खंय जावन आसा 6 वारीसदारी आतां हांव तुमच्या लागीं एक सवाल विचारतां आतां सवाल विचारचें जाल्यार जेजू क्रिस्त विशयांत हांव तुमच्या लागीं एक सवाल विचारीन जाल्यार ते जेजू क्रिस्त विशयांत तुमी कोण म्हणटात जेजू क्रिस्त तो कोण जावन आसा म्हूण म्हाका जाप दितात जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा देवाचो पूत वय करेक्ट देवाचो पूत देवाचो मोगाचो पूत उपरांत आमचो तो सडवंदार उपरांत बापाची तो महिमा जावन आसा कित्याक बापाक पळोवंक जायना देखूनच ताच्या मुखार म्हळ्यार जेजू क्रिस्त सांगता देवाचे उतार कितें सांगता बापाची महिमा ताच्या मुखांत आमी परगट जाता म्हणटा वय आनी जेजूस वाट सत आनी जिवीत आनी कोण जेजू आनी कितें जावन आसा खरो ओसवाड आनी सर्गीचो शब्द आनी जालें गी आसा मस्त आसा न्ही सगळें तुमी सांगिल्लें सारकें सगळें सामा मोगाचें कित्याक तो सोडवंदार आसा आमचो न्ही आमकां बापा सरशीन वचून वाट जावन आसा हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशीन वचूंक जायना म्हणटा पूण ताच्या की मोगाचें जेजू आमचो कोण जावन आसा बरो गवळी जावन आसा खंडीत जेजू बरो जावन आसा ताच्या की वर्तो कोण जावन आसा जेजू म्हजो आनी तुजो मोग करचो जावन आसा कोण जावन आसा म्हजो आनी तुजो आम्हा समेस्त तांचो मोग करचो जावन आसा मोगाचें जेजू कोण जावन आसा आमचो मोग करचो जावन आसा देवान आमचो मोग केला की ना देवान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो आमच्या खातीर ताका सत मानतल्या कोणाचोच
नास जायना जावच्या खातीर हर एकल्यानी सासनीक जिवीत जोडीचे म्हण कोणाची खुशी मोगाचे न्हू बापाची खुशी देखून बापान इतलो मोग केला ताच्या मोगाच्या पुताक आमच्या की चड ताच्या पुताच्या की चड ताणें कोणाचो मोग केला आमचो मोग केला ताच्या एकल्याच पुताक ताणें आमकां धन दिला गिना हो जावन आसा बापाचो वर्तो मोग जावन आसा मोगाचे न्हू तेच बरी मोगाचे न्हू जेजूय आमचो मोग करता गिना बाप कसो आमचो मोग करता तेच परी जेजूय आमचो क्रिस्ती आमचो मोग करता मोगाचे न्हू क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो हाटापचो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नाचलोलो क्रिस्ताचो मोग तो कावणे तावन करसा पर्यंत मोग ताणें केलो मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्ताचो मोग तो क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो हाटापचो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नाचलोलो क्रिस्ताचो मोग तो सोमी कितलो उदार काकुळतीचें भंडार सर्वांक दिता आदार भोगसूंक सदां तयार रक्ताच्यो झरी वारयल्यो ताणें कुर्सा आमचे पासो दीस रात मागता तो सर्गा क्रिस्ताचो मोग तो क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो हाटापचो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नाचलोलो क्रिस्ताचो मोग तो मोसोर ताचे तैना दुसऱ्यांचो मात हुस्को हांकार ताचे तैना कितलो बोळो काल तो आवयचो मोग पर्यान लजे घालचो मोग तो खंयसर कोणी येदोळ देखूंक नातलो मोग तो क्रिस्ताचो मोग तो क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो हाटापचो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नाचलोलो क्रिस्ताचो मोग तो कोणे सांडल्यारी तो आमकां सांडिसो ना कोणे फोटयल्यारी तो आतो पळसो ना ताचेर बरवोस आमी दुस्मान नाडटाना ताचे संगी जियेतेल्यां कंदूक नासतना क्रिस्ताच्या ससना क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो हाटापचो विसरूंक कोणाक जाय तो मीत मेर नाचलोलो क्रिस्ताचो मोग तो पळया मोगाचो क्रिस्ताचो कितलो वरतो मोग जावन आसा पदऱ्या बनी जायते मोगा विशयान क्रिस्ताच्या मोगा विशयान कांतारा बरयलां कित्याक तो वर्णूंक जायना मोगाचो क्रिस्त आमचो मोग करता गिना क्रिस्तान आमचो मोग केला गिना पळया मोगाचो देवाच्या उतरा मुखांतर पळया कोणाचो क्रिस्त मोग करता आमी उतरा मुखांतर आमी पळया उगडापणाच्या पुस्तक आमी या उगडापण रेव्होल्यूशन चॅप्टर 1 वर्स 5 उगडापणाचो पुस्तक अध्याय 1 वळू 5 आमी वाचया जुवांव आसिया प्रांतांत असलेल्या 7 पवित्र सभांक बरोवचे तांतू सोवी वळतो वास सोवी तांतू वास क्रिस्ताचो मोग तांत आसा तें तान वास तें तिनी वळी ते ओट्टूक आसात तें तान वास क्रिस्त आमचो मोग करता कोण आमचो मोग करता क्रिस्त आमचो मोग करता ताणेंच आपल्या रक्तान आमकां आमच्या पातकांतली सोडयल्यात आनी देवाची ताच्या बापाची सेवा करचे खातीर आमकां एक याचनीक राय कुळी केल्यात पळया मोगाचें न्हू ताणें आमकां कितें केल्यान खंय एक याज्ञीक राय कुळी केल्यान खंय पळया तर आमचो कोण मोग करता
क्रिस्त आमचो मोग करता मोगचनो क्रिस्त म्हजो मोग करता तुजो मोग करता आम समेज तांचो तो मोग करता पूण चड जावन तो कोणाचो मोग करता कोणाचो क्रिस्त पत्क्यांचो मोग करता कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगिल्लें न्ही हांव आयलां पत्क्यांक हापोवंक न्हय हांव आयलां भाग्यवंतांक हापोवंक हांव आयिल्लो बऱ्यां खातीर न्हय कोणा खातीर कोट्यां खातीर आयिल्लो मोगाचेनो तो पत्क्यांचो मोग करता न्हय भाग्यवंताचो म्हणटा मोगाचेनो पळया देखूनच आमकां पत्क्यांक तो सोडवून दिवंक आयिल्लो आमकां पत्क्यांक तो तारण दिवंक आयिल्लो आमकां पत्क्यांक तो जिवीत दिवंक आयिल्लो आमकां पत्क्यांक सुटका दिवंक आयिल्लो मोगाचेनो आमकां पत्क्यांक तो रक्षण दिवंक आयिल्लो कोणाक आयिल्लो आमकां पत्क्यांक रक्षण आमकां सोडवून दिवंक आयिल्लो मोगाचेनो आमचो जेजू क्रिस्त देखूनच मोगाचेनो सांत पावलो सांगता ह्या विशयांत हांवें आनी तुवें दुबाव करूं नजो की सांत पावलो आमकां स्पश्ट सांगता ह्या विशयांत आमी दुबावच करूंक ना म्हणटा हर एकल्यांनी हें स्विकार करचें सत हें जावन आसा हर एकल्यांनी हें मानून घेवचें सत जावन आसा म्हणटा तर सांत पावलो खंयच्या विशयांत सांगता पळय कसलें हांवें आमी तुवें मानून घेजय तें सत तो म्हणटा पळया आमी वाचया तिमोथीचें पयलें पुस्तक अध्याय 1:15 फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 1:15 आमी काडया दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत हे पातक्यांक सोडूंक दिवंक जेजू क्रिस्त संवसारी आयलो आनी पातक्यां भितरलो पयलो पातकी हांवच पातक्यांक सोडवून दिवंक म्हणून जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो ह्या विशयांत आमी दुबाव करूंक ना म्हणटा देखून तो म्हणटा कितें म्हणटा पातक्यां पैकी व्हडलो पातकी पातक्यां पैकी व्हडलो पातकी आनी पयलो पातकी हांव म्हणटा पळया मोगाचेनो तो पाताक वळखता कितें करता तो पाताक वळखता मोगाचेनो पळया आपूण धर्मदूत जाल्यार धर्मदूत म्हणलें नांव ताका आसा जाल्यार आपूण धर्मदूत म्हूण तो म्हणटा गी आपूण तो भाग्यवंत म्हूण म्हणटा गी आपूण तो नितीवंत म्हूण म्हणटा गी ना कितें म्हूण म्हणटा पातक्यां पैकी हांव पयलो पातकी म्हूण तो वळखता मोगाचेनो आज आमी वळखता गी आज आमी आमची पातकां वळखता गी आनी वळखून आमी बापा लागीं बोगसाणें मागता गी कित्याक म्हळ्यार पदराब मिसा वेळार केदाळे सांगता न्ही पदराब पातकां वळखता पदराब कितें म्हणटा मी सुरू करतना आमी एकामेका लागीं कितेंय आमी सूख आदारलें तर एकामेका लागीं आमी बोगसाणें मागया आनी तशेंच कोणा लागीं बोगसाणें मागया बापा लागीं आमी बोगसाणें मागया म्हूण पदराब कितें करता हांव पातकी म्हूण पदराबांनी सांगलां एक फावटी हांव पातकी म्हणून पदराब वळखता पूण आमची सुरवात खंय जावन येता येता भोव बरें आमची पत्की आमी म्हणटा कितें आमी अर्दें हाडटा सर पदवे जरा देवाक आनी कितें हांव पत्की म्हज्या भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उसारून सांगता आनी तोंडान उसारता आनी वायट हांव सोडटा हांव म्हणटा अर्दें हाडटा म्हणून तूं आमी सुरू करता गी ना आमकां आतां कळीच जालां पयलें पुरा पाद्राब सांगता आमी अर्दें हाडटा म्हणून आमी सुरू करता मोगाचें पयलीं आमी तशेंच आशिल्लो अर्दें हाडटा म्हणून मागीर कंटिन्यू आमचें हांव पत्की म्हणना देखूनच हर एकल्यानी मोगाचें आमी कितें करूंक आसा आमी पाताक हर एक दिसा आमी वळखूंक आसा मोगाचें कित्याक आमी हांगा कोणी आसात गी पाताक करिनातले भाग्यवंत म्हणलें कोणी आसा गी ना मोगाचें आमी हर एक दिसा मोगाचें आमी हर एक दिसा हर एक घडी आमी सुकोवन पडटा मोगाचें आमी सुकोवन पडटा गी ना खंडीत आमी पडटा कित्याक आमी मनीस आतां धाकल्याक सांगचें जाल्यार हांवें चिंत्या आतां एकल्यान बरी वस्तूर घाला म्हण चिंत्या आतां हांवें चिंत्या बरें वस्तूर घालना हांव दोवेंत वस्तूर घालना आमी येता दोवेंत वस्तूर घालून आमच्या कामाक आमी येता आमच्या वावराक आमी वावर करूंक आमी येता मोगाचें आमी काम करूंक येता आसतना तें दोवेंत वस्तूर म्हळ्यार जावं खंयच्याय फंक्शनाक जावं दी खंयी जावं दी आमी आतां दोवेंत मुस्ताईक घालून आमी येता सकाळीं वचून आमी सांजेर येता आमकां कळीत आसा आतां ते दोवेंत वस्तूर आतां देव वस्तुराक आमकां कितें लागल्यार कितें दिसता आमकां ताची कथा आमकां दिसता दुसऱ्या मुस्तायकेक आमकां तितलें कळना पूण दोव्या मुस्तायकेक आमकां कितें लागल्यार उठून न्हू आमकां दिसता मग आमकां कळीत आसा आमी मस्त जागृत करता कित्याक ते दोव्या वस्तूर खाली लागल्यार आमकां कळटलें म्हणून आमी मस्त जागृत करता मोगाचें सगळ्यो दीस त्या वस्तुरांत आमी आसता पूण पळया मोगाचें आमकां कळीत नासलेल्या वेळार आमी सांजेर येता आसतना तें वस्तूर कशें आसता खंयी म्हणी मेळे आसताच काले म्हणी ताका लागून आसता गी ना आमकां कळीतच आसना खंय लागलें कशें मेळ्ळें जालें वस्तूर म्हण आमकां कळीत आसता गी ना आमी गेल्ल्या बरीत तें वस्तूर नितळ येताना तें वस्तूर नितळ आसता पाटी येताना आमी तें वस्तूर आमकां नितळ आसता गी नितळ तें आसना मोगाचें आमकां कळीत नासलेल्या बरी तांतू जायतीं कथा तांतू आमकां
पडटात खंय लागले म्हण कोणें लागले कित्याक म्हण आमकां कळीत ना मोगोजनो तेच बरी आमी आमच्या जिवितांत मोगोजनो आमी कळीत नासल्या बरी आमकां कळीत नासल्या बरीच आमी कळनास कित्याक म्हणजे आमकां कळनासतनाच आमी सुकोन पथकांत आमी पडटा जावं पुरो शब्दान जावं पुरो चिन्नान जावं पुरो करण्यान जावं पुरो आमच्या उलोवण्यान मोगोजनो आमी हर एक दीस आमी कितें करता आमी सुकोन आमकां कळीत नासल्या बरीच आमकां कळनासल्या बरीच आमी सुकोन आमी पडटा मोगोजनो कशें त्या धव्या वस्तूर आमकां कळनासतना हें कत कशें जालें म्हाका गुंतूच ना खंयसर लागलें म्हण आमकां थोडे फावटी आमकां खंय लागलां जावं पुरो हें कत म्हण आमकां तें कळीत आसना मोगोजनो तें सबरी मोगोजनो आमी कशें हर एक दिसा आमी सुकोन पडटा आनी सुकोन पडलेल्या वेळार मोगोजनो हांवें आनी तुवें हर एकल्या आनी बापा मुखार कितें करूंक आसा आमची पथकां आमी वळखूंक आसा ज्ञानार्पणान केल्ले जावं पुरो कळीत आसून आमी केल्लीं पथकां जावं पुरो आमची पथकां बापा मुखार आमी वळखूंक हर एक दीस आमी आसा मोगोजनो कित्याक आमी जो कोण म्हणटा मोगोजनो हांव पाताक करिना म्हजें तें पाताक ना म्हळ्यार देवाचें उतर स्पश्ट सांगता तो कोणाक पटयता देवाक पटयना खंय कोणाक पटयता ताकाच तो फटयता म्हणटा जो हांव सांगता न्ही आमो पाताक करिना म्हण आतां सांगीन जाल्यार तो ताकाच तो फटयता म्हणटा देखून आमी हर एक दीस सुकोन पडटा आसतना आमी कितें करूंक आसा आमी बापा मुखार आमच्या पथकांचें बक्षाणें आमी मागोवंक आसा आनी बाप आमकां बक्षिता घेना खंडीत मोग देवाचें उतार सांगता जो कोण आमची पथकां वळखून आमकां आमी बापा लागीं जर तर बक्षाणें मागता तर आमची पथकां बक्षून आमकां सर कोठेपणांतलें आनी वायटांतलें तो आमकां नितळ करता घेना नितळ करता मोगोजनो कित्याक देवाचें उतर बापानच आमकां सांगलां आमी वळखा जाय म्हणटा देवाचें उतर आमी पळया जो हांवचें पयलें पत्र अध्याय 1:9 आमी काडया 1 John chapter 1:9 काडया पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर्व कोटेपणांतली नितळ करतलो आमची पातकां कोण नितळ करता की विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची सर पथकां आमी जर तर वळखूं जाल्यार आमची पथकां तो बक्षिता आनी आमकां सर खोटेपणांतले आमकां तो नितळ करता मोगोजनो देखून आमच्या बापाचें काम नितळ करचें काम सैतानाचें काम आमकां खोटेपणांत घालचें काम ताका आमकां खोटेपण आदारचें तो आमकां शिकयता बाप आमकां कितें करता बाप आमकां नितळ करता मोगोजनो आमकां आमकां आमची पथकां नितळ करूंक जाता गी आमची पथकां आमकां नितळ करूंक आमच्यान जाता गी जायना मोगोजनो मोलादीक तूं साबू हाड बरो एक मोलादीक साबू हाडून बरो करून गश्टी येता गी पथकां आमची पथकां भितर पथकां ती वसानात मोगोजनो आनी सोडा कारान घाल्यार ती नितळ जायनात कित्याक नितळ जायना ती भायर आसत की भितर आहात ना भायर आसले जाल्यार बरें करना आमी साबू घालना खाली भायल्यान कतार आमकां जाल्यार मोगोजनो आमी बरें करून कितलीं क्रिमां वापरता कितें जाय तें सगळें पेंट लागलो म्हण चिंता इल्लो पेंट लागल्यार कितें करता ताका तिन्नार घालून गी खालेय घालून गी कसो म्हणी तो पेंट आमी काडटा तो पेंट आमकां काडूंक जाता कित्याक तें खंय आसा कत बायलान आसा तेच बरी आमच्या कुडीन ती खालेय कथा आसा जाल्यार खंयचेय एक क्रीम घालून खालें आसल्यार आमी तें काडूंक आमी प्रयत्न करता मोगोजनो पूण हें खत खंय आसा भितर आसा मोगोजनो देखून देवाचें उतार सांगता न्ही तुमी खालेय घाल्यार तें खत म्हाका दिसता म्हणटा देवाचें उतार आमी काडया जेरेमिया चॅप्टर 2:22 जेरेमिया अध्याय 2:22 कितें सांगता पळया सोडाकारान तुवें तुकास दुल्यारी आनी कितलो साबू तुवें वापरल्याली तुज्या अपराधाचें खत म्हज्या दोळ्या मुखार आसा पळय अपराधाचें खत म्हज्या दोळ्या मुखार आसा मोगोजनो पळया देखून सोडाकारान आनी आमी कितें घाले सोडाकारान आनी कितलोय आमी साबू वापरल्यार तुज्या अपराधाचें म्हज्या अपराधाचें खत कोणा मुखार आसा खंय देवाच्या सर्वेस्पराच्या मुखार आसा म्हणटा मोगोजनो तें खत काडी जाय जाल्यार कोणें काडी जाय देवानच काडीचें मोगोजनो आमच्या वरवीं काडूंक तें साध्य ना मोगोजनो पळया तर आतां तोच विश्वासी आनी नितीवंत देव आमकां सर पथकांतली धुवन नितळ करतलो म्हण आमी आयकले आतां तोच विश्वासी आनी नितीवंत देव आमकां कशें आमच्या पथकांतली नितळ करता म्हण आमी पळोवया तातूंत जो हांवचें पयलें पुस्तक अध्याय 1:7 आमी काडया 1 John chapter 1:7 पूण देव उजवाडांत आसलेले बरी आमी उजवाडांत जियेता जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटांत आसा म्हूण जालें आमी एकामेकाच्या एकवटान आसा म्हूण जालें ह्या शिवाय ताच्या पुतां जेजूचें रगत आमकां सर्व पातकांतली नितळ करतलें कोणाचें मोगत रगत मोगोजनो जेजूचें रगत मोगोजनो पळया जेजूचें रगत मात्र मोगोजनो आमकां आमच्या पातकांतली तें नितळ करूंक शकता मोगोजनो कित्याक तें पवित्र परिशुद्ध
शुद्ध रगत ते जावन आसा. देवाचे उतार सांगता पातकाचें खत सयत ताचे ते ना निर्दोष तो निष्कळंक जावन आसा आमचो जेजू. देखून तें रगत मात्र मोगाचें दुसऱ्या कोणाच्याय रक्ता वरवीं आज इतलो पळया मोगाचें अब्रामातावन धरलें सकड मेल्यात मोगाचें, पूण तांच्या रक्तान पाताक नितळ जाता की सांत जावं दी, सांतीन जावं दी, भाग्यवंत जावं दी, कोणीय जावं दी मोगाचें कोणाच्या रक्तांत आमचे पातकां नितळ जातात की ना मोगाचें खंयच्याय मन जातीच्या रक्तान सयत आमची पातकां नितळ जायनात मोगाचें न्हय. देखून देवाचे उतारी सांगता न्हय बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक सयत पाप काडची सकत ना म्हणटा देवाचें उतर स्पश्ट सांगता. पूण एका एकल्याच्या रक्ताक पाप काडची सकत आसा मोगाचें. कोणाच्या रक्ताक? जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताक मोगाचें. देखून ताणेंच आमकां रगत वारोवन ही सोडवण कुर्सार मोरोन हेंच रगत वारोवन मोगाचें आज ताणें आमकां सोडवण दिल्या की ना, ताणें आमकां सोडवण दिला. देखूनच सांत पावलो म्हणटा ह्या विशयांत हांवें आनी तुवें आमी दुबाव करूंक ना. पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांव तो म्हणटा. देखून आमी हरी एकल्यांनी पातकी म्हूण आमी वळखूंक आसा. देखून मोगाचें सांत पावलो कित्याक तो म्हणटा पातक्या भितरलो पयलो पातकी हांव म्हूण. कारण कित्याक म्हळ्यार तेच सोडवण दिल्ल्या सोडवणदाराक मोगाचें ताणें दग दिला, ताणें कश्ट दिला मोगाचें. पयलो तो कसो आसलो, कसो तो जियेतलो म्हूण पळया आमी वाचया. तो कित्याक सांगता तो कसो आसलो पळया. तिमोथीचें पयलें पुस्तक अध्याय 1:13 तातूंत आमी वाचया. 1 तिमोथी चॅप्टर 1:13 कितें सांगता. आदी हांवें ताची निंदा उलोवन ताका दुखदून अपमान केलो. आदी हांवें ताची निंदा उलोवन, ताची म्हळ्यार कोणाची? सोम्याची मोगाचें क्रिस्ताची ताणें निंदा केल्ली मोगाचें. ताका अपमान, कितलो अपमान त्या क्रिस्ताक केला पळया मोगाचें. आमचो क्रिस्त कितलो सोंसणेकायेचो मोगाचें, कितलो सोंसणेकायेचो आमचो जेजू जावन आसा. मोगान तो भरला मोगाचें. तो आमी कितलेंय कश्ट दिल्यार मोगाचें तो सोंसणेकायेन तो सोंसून व्हरता मोगाचें. पळया ताणें कशें कश्ट दिलें म्हणून तो सांगता. मुखार आमी वाचया धर्मदूतांच्या कृत्याक आमी या. ताणें कितें सकड केलें म्हणून धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 9:1-2 पर्यंत आमी वाचया. Acts chapter 9:1-2. इतल्यार साऊल सोम्याच्या शिसावयर क्रोधान पुसपुसून तांकां जिवीशी मारची बेश्टवणी घालनासलो. तो श्रेश्ठ याजका सरशी गेलो आनी हे नवे वाटेचे पाटलावदार जावं दादले जावं स्त्रियो कोणी आपणाक मेळटीत जाल्यार तांकां कायदी कर जेरुसलेमाक हाडच्याक दामास्क शहराच्या सिनागोगाक अधिकार पत्रा दिजे म्हणून मागी लागलो. पळया मोगाचें कितें तो कश्ट दितालो न्ही, कितले तो कश्ट दितालो मोगाचें. कितलो कठोर तो जावन आसलो, व्हड नाडटालो. कित्याक तो कितें करतालो? दादले जावं स्त्रियो जावं कोणीय जावं मेळटीत जाल्यार तांकां खैदी करन व्हड नाडटालो मोगाचें. आनी तो खंय गेल्लो? दामास्काच्या कोणा लागचो अधिकार? श्रेश्ठ याजका लागचो अधिकार तो मागोंक गेल्लो मोगाचें. पळया मोगाचें हें सगळें तो प्लॅन करून गेल्लो. पूण कितें जाता तेचें प्लॅन? पूण देवाचें योजन दुसऱ्यांच मोगाचें. सगळें तो प्लॅन करून गेल्लो, देवाचें योजन दुसऱ्यांच मोगाचें. कितें जाता तें चिंता, तो चिंतालो मोगाचें. श्रेश्ठ याजकाचो अधिकार आयल्यार सगळ्यांकी हांकां कितें करी अधिकार नासतना कितें कोणाकी भितर घालूंक जाता. आतां तुका एक कितें वॉरंट म्हळ्यार अरेस्ट वॉरंट तुका करीचें जाल्यार कितें कितें हाडिचें? अरेस्ट करी जाल्यार कितें हाडिचें? अरेस्ट वॉरंट काय हाडिचें न्ही. परमिशन आसल्यार मात्र तुका अरेस्ट करूंक जाता, ना जाल्यार जाता की ना जाल्यार तुका अरेस्ट करूंक जायना. कितें प्रूफ आसा तुज्या कडेन? तुवें कालेंय केलें, तुका कालेंय करी जाल्यार तुका वॉरंट आसा. तुवें हाका वोंड पुलिसान येतात न्ही, वोंड धरून हाडटात मोगाचें. तेच बरी मोगाचें श्रेश्ठ याजक असो श्रेश्ठ याजक तासो अधिकार पत्र घेवंक म्हूण तो गेल्लो. पूण साऊलाक कळीत ना त्या श्रेश्ठ याजकाची वयर एकलो श्रेश्ठ याजक आसा म्हणून ताका कळीत ना. ताणें चिंतलो तो सुश्रेश्ठ याजक म्हूण, आनी एकलो श्रेश्ठ याजक खंय आसा? तो श्रेश्ठांतलो श्रेश्ठ याजक मोगाचें. श्रेश्ठ याजक जावन आसा तसो अधिकार. पळया आतां कोण ताका अधिकार दिता? तो ताका अधिकार तो अधिकार दिता. ताणें चिंतिल्लें जावना. कित्याक तें देवाचें योजन न्हय. तो ताची खुशी करूंक गेल्लो, आपणाचेंच सारकें, आपणाचेंच सामा म्हण तो गेल्लो मोगाचें. पूण ना, जायते पटी आमच्या जिवितांत देवाचे उतर सांगता न्ही, म्हजी चिंतना तुमची चिंतना
नाही म्हजो वाटो तुमचो वाटो नाही म्हणटा जायते पटी आमी जायती प्लॅनां घालता मोगाचेनो जायती योजना आमी घालता आमी केल्ली प्लॅनां आमी केल्ली योजना सक्सेस जाता गी ना ते जायनात कित्याक ते आमचें योजन देवाचें योजन गी ना देवाचें योजन तें न्ही मोगाचेनो जर तर आमचें प्लॅन घालता हांव कशें देवा तुजी खुशी वय जाल्यार हें काम कर जाता म्हण सांग देवाची खुशी कर आमी मुखार व्हरता जाल्यार तें देवाचें योजन देव ताका देव ताच्या खुशे प्रकारचे तें काम करता मोगाचेनो देखूनच सांग आमी देवाचें उतर जायते पटी आमी आयकलां म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय म्हणटा देखूनच मोगाचेनो हांगा तो कितें करूंक गेल्लो तें जायना कितें अन्यकलो श्रेश्ठ आसा कितें करता ताचे प्लॅन्स ताका तो अधिकार दिता तो अधिकार दिल्या पण पळय मुखार कितें सांगता पळय कितें घडता मुखार वाटेर वेता आसतना कितें जाता तिसरी ओळ दमस्काचे वाटेर पयणकन शहरा लागीं पावता पावता एकश्चाने ताचे भोंवती मळबार एक प्रकाश फांकलो तो धरणीक शेवटालो आनी तेदवा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका दग दिताय अशें म्हणसो एक ताळो ताका आयकलो तूं कोण सोम्या विचारले सावलान त्या ताळ्यान जाप दिली हांव जेजू म्हाका तूं दग दिताय पळय मोगाचेनो कोणाक तो दग दितलो जेजूक तो दग दितलो निजाय की कोणाक तो जेजू दग दितलो सोम्याच्या शिसांक तो दग दितलो मोगाचेनो सोम्याच्या पटला उदारांक तो दग दितलो आनी देवाच्या पवित्र सभेक तो कितें करतलो तो दग दितलो पळया मोगाचेनो देखूनच हे कोणाक दग दिल्ल्या बरी जेजूकच दग दिल्ल्या बरी मोगाचेनो देखूनच जेजू कितें करता ताका दग दितलो जाल्यार जेजू तसो मोग करतलो की ना जेजू तसो द्वेश करतलो की पळया हांगा सावलू जेजूक दग दिता जेजू कितें करता तो पयस करता जेजूचो ताका मोग ना जेजूक तो दग दिता पूण जेजू ताका दग दिता गी ना जेजू तसो कितें करता जेजू तसो मोग करता मोगाचेनो पळया कित्याक म्हळ्यार पळया तो कित्याक दिश्टीक पडलो कित्याक जेजूचें योजन जावन नासलें जेजू कितें म्हणटा ताणें म्हजो सेवक जाय ताणें म्हजो दुस्मान जावचो न्हय जेजू आशेता ताचे तावन ताणें म्हजो सेवक जाय ताणें म्हजो दुस्मान जावचो न्हय देखूनच हांव ताका दिश्टीक पडला म्हणटा देवाचें उतर पळया आमी वाचया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 20 आनी 6 वळ 15 तावन 16 आमी वाचया धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 20 आनी 6 वळ 15 तावन 16 हांवें म्हळें सैबा तूं कोण आनी सोम्यान जाप दिली हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं दग दिताय पूण आतां उठ आनी उबो राव तुका म्हजो साकर म्हूण नेमांक करूंक हांव तुका दिश्टी पडला कित्याक दिश्टी पडलो काय जेजू तुजो सेवक म्हाका तूं म्हजो सेवक साकोर म्हणून नेमाक करूंक हांवें ताका नेमाक केला हांवें ताका विंसलां दुस्मान जावन न्हय मोगाचेनो पळय देव कितलो तसो मोग करता पळया मोगाचेनो देखूनच आतां मोरये विशयान ती सांगचें जाल्यार मोरयान कितें सांगिल्लें मोरी जेजू सर्वेस परस दूत मोरयेक दिश्टीक पडलो जेजू कितें म्हणालो तूं एका न्ही पुताक गर्भेस्त जातली आनी तुवें ताका जेजू म्हण नांव दिवंक जाय म्हणटा आसतना पळया मोरी जेजूक कितें जाप दिता पळया लुकाचो शुभ वर्तमान अध्याय 1 वळ 30 आनी 8 लूक चॅप्टर 1 वर्स 38 तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर तुज्या उतरा प्रमाणे मुझे तें जावं पळया कितें काही मोरी कितें जावन आसा हांव सर्वेस्पराची साकर न म्हणटा पळया मोगाचेनो हांगाय जेजू मोगाचेनो सावलाक साकर न जावन विंसता मोगाचेनो कित्याक तो तसो मोग करतलो मोगाचेनो पळया मोगाचेनो तो विंसल्या उपरांत तो कितें करता मोगाचेनो पळया जेजूची ताका वळख जाता मोगाचेनो जेजू ताका विंसून जाल्या उपरांत तो कितें करता गळाई करिनासतना मोगाचेनो तो कितें करता सगळ्या सिनागोगांनी वचून मोगाचेनो जेजूच देवाचो पूत म्हणून सगळ्या सिनागोगांनी वचून देवाचें उतार तो परगट करता मोगाचेनो कितें करता तो देवाचें उतार परगट करता आनी मोगाचेनो तो परगट करता आसतना थंय आशिल्ले सगळे कितें जातात विस्मीत पावतात अजाप पावतात मोगाचेनो वचूनय तो सगळ्या जेरुसलेमांत जेजूचें नांव उलो मारतेल्यांक कैदी कर्ण श्रेश्ठ याजकाच्या अधीन करूंक आयिल्लो पळया मोगाचेनो कसो आसलो न्ही ताका पळोवन ताका विस्मीत पावता लोक वचून भियेतलो कोण ताका प्रवादी कोण आसलो तो कोणा मुखांत
ताका देव ताचे दोळे उक्ते करीता जेजू कोण अनानिया प्रभा अनानिया सहित वचोंक तो आयकना ताचे लागीं हांवें वेचेगी सोम्या तो हांगा कैदी करूंक आयला कितें करूंक आयला आमकां तो व्हरूंक आयला पळया म्हाका तितलो कठोर तो जावन नासलो तितलो दारूण काळज तो जावन नासलो पळया म्हाका न्हू ताचें तें जाल्ली बदलावण कसलो परिवर्तन ताचें तें जालें कसली बदलावण ताचें तें जालें पळया म्हाका न्हू आमचो जेजू तितलो मोगाळ जावन आसा कित्याक तशें आमी जाल्यार तशें केल्लें जाल्यार कितें करता आसलें हांव समा द्वेश उलटा क्रिस्टी तेलांक पूण जेजू देवाचें उतर सांगता कितें करूंक आसा आमचे दुस्मान आसा आमी मोग करूंक आसा मोग जेन्ना पळया मोग जेन्ना देवान ताका विसरलो कित्याक जेजू ताका दिश्टीक पडलो हांव ताका साकोर जायचे म्हणून तो म्हजो साकोर जायचे म्हणल्याक जेजू ताका दिश्टीक पडलो आनी जेजू दिश्टीक पडल्या उपरांत आनी जेजू ताचें तें आयल्या उपरांत मोग जेन्ना ताचें तें जाल्लें बदलावण ताचें तें जाल्लें तें परिवर्तन तितल्या दारूण काळजाचो कितल्या खोट्या कित्याक जेजूक तो एका काळार द्वेशितलो पूण जेजूक तो पयस केल्लो जेजूचो मोग ताका नातलो मोग जेन्ना उपरांत केन्ना जेजू ताचें तें आयलो ताणें कितें केलें जेजूचो मोग ताचें तें रोंबलो मोगाचें न्हू जेजूच्या मोगांत तो भरलो देखूनच तो आतां सांगता आनी कोणीय म्हणी आसा की ह्या जेजूच्या मोगांतल्यान म्हाका पयस करतलो आनी कोणीय म्हणी आसा की ह्या जेजूच्या मोगांतल्यान पयस करतलो एका काळार तेच जेजूक तो द्वेशितलो आतां तेच जेजूक तो कितें करता मोग करता मोगाचें न्हू पळय आतां कितें तो म्हणटा पळय रोमाकारां बरोवन तो सांगता रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आमी वाचया अध्याय 8 ओळ 30 आनी 5 आमी काडया रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 35 अशें आसता कोण तो आमकां क्रिस्ताच्या मोगातावन वेगळी करतलो कश्ट वा अडचणी दगदवणी काना जेवणाचो वा नेसनाचो तातवार कोण आसा मोगाचें न्हू क्रिस्ताच्या मोगातावन आमकां वेगळे करतलो मेकळे करतलो आमकां विंगड करतलो म्हण पावलो सांगता पळया मोगाचें न्हू क्रिस्ताच्या मोगातावन आनी कोणायकी आनी कोणीय ताका वेगळे करूंक जायना म्हणटा क्रिस्ताच्या मोगातावन देवाच्या मोगातावन आमकां कोणीय वेगळे करूंक जाता की ना मोगाचें न्हू जेरेमिया सांगता न्ही जेरेमिया कितें सांगता पळय देवाच्या मोगा विशयान जेरेमिया 30 आनी 1 ओळ 3 काडया जेरेमिया 31 वर्स 3 जेरेमिया अध्याय 30 आनी 1 ओळ 3 आमी काडया पयस तावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो पयस तावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टीक पडलो सस्नीक मोगान हांवें तुजो मोग केला कसो मोग खंय सस्नाचो मोग सस्नीक मोगान मोगाचो न्हू हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयता पळया मोगाचें न्हू देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयता मोगाचें न्हू देवाचो मोग विश्वासी मोग जावन आसा कापाटी मोग तो न्हय मोगाचें न्हू मोरा पर्यंत तो देवाचो मोग पर्वत आपलें स्थान सांडून वयतात दोंगर हालोवंक लागतात पूण म्हजो विश्वासी मोग तुका केदींच म्हाका आनी तुका केदींच मोग देवाचो विश्वासी मोग आमकां सांडिना मोगाचें न्हू तातूंच आमी वाचया विळापाच्या पुस्तक आमी या विळाप अध्याय 3 ओळ 22 ओळ आमी काडया विळाप अध्याय 3 ओळ 22 ओळ 22 सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपाना सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपाना देखूनच पळया मोगाचें न्हू हो जावन आसा देवाचो मोग जेजू क्रिस्ताचो मोग जावन आसा आतां पाटी तातूंच रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 30 आनी 5 तुवें वाचलें न्ही आतां अध्याय 30 आनी 7 वाच रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 37 जाल्यारी ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा जाणें आमचो मोग केला ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत आमी जोडटा मोगाचें न्हू कोणे मोगाचें न्हू आमकां संपूर्ण जैत जोडून दिला कोणे जेजू क्रिस्तान आमकां संपूर्ण जैत जोडून दिला मोगाचें न्हू ह्या संवसारार कोणे जैत वेला कोणे जैत वेला जेजू क्रिस्तान मोगाचें न्हू संपूर्ण जैत वेला कित्याक मागीर हांगा पाटये जेजूच सांगता धैर्य घेया म्हणटा आमकां जुवांचो शुभ वर्तमान अध्याय 16 ओळ 30 आनी 3 आमी काडया जॉन चॅप्टर 16 वर्स 33 कितें सांगता मुझे तें तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर
जैत वेला म्हणटा मोगाचेनो पळया मोगाचेनो जेजून या संवसाराचेर जैत वेला त्या सैतानाचेर जैत वेला मोगाचेनो देखून आमचो जैत देखून म्हणटा भिये नाका देवाचे उतर सांगता 41 इजाया 41:10 कितें सांगता इजाया भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोबे आसा भिये नाका कित्याक हांव तुजे सोबे आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा पळया मोगाचेनो देव सांगता तुवें कांय भिवची गरज ना हांव तुका जैत दिता हांव तुका जैतेवंत उजव्या हातांत हांव उखलून दवरता म्हणटा कोण तो जैतेवंत उजवो हात जेजू जावन आसा मोगाचेनो देखून जेजू जावन आसा जैतेवंत उजवो हात जावन आसा देवाचो उजवो हात कित्याक बोळ आसा खंयचे आसता बोळ आसचें उजव्या हातांत आमकां बोळ आसचें न्ही देखून देवाचो उजवो हात कोण जेजू जावन आसा देखून न्ही आमकां जैत पळय आमकां कुरिंतकारांक आमकां वाचूंक मेळटा कुरिंतकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 15 कोणें आमकां कोणा मरिफात जैत मेळना पळय कुरिंतकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 15 ओळ 50 आनी 7 कितें सांगता पळय 1 Corinthians chapter 15 verse 57 पूण आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां जैत दितल्या देवाक जावं अर्गां स्तुती देखून मोगाचेनो हर एक देवान केला कोणा मरिफात जेजू क्रिस्ता मरिफात मोगाचेनो आमकां जैत जोड दिला आमकां ह्या पथकाचेर आनी मुखार आमकां पथकाचेर कसलोच अधिकार ना म्हणटा जेजू कसलोच अधिकार ना देखून सवाल ना ये मरणा खंय आसा तुजें जैत ये मरणा खंय आसा तुजी खूंस कित्याक देवान जेजू क्रिस्ता मरिफात आमकां जैत जोडून दिला मोगाचेनो देखून तो जैतवंत उजव्या हातान देखून आमकां जैत जोडून दिला देखून आमकां देवाचें उतर सांगता जेजू आमकां सांगता तुमी धैर्य घेजे म्हणटा कांय भिवची गरज ना म्हणटा आतां फाटी रोमाकारांक बरोवन अध्याय 8 ओळ 37 कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा इतलें हांव खंडीत जाणा मरण जावं जिवीत जावं देवदूत जावं सैमावर्त्यो सक्त्यो जावं पदव्यो जावं आतांचो काळ जावं फुडलो काळ जावं अंतरळ जावं पाताळ जावं कोणी जावं कितेंय जावं जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याथंय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचें ना जैत मोगाचेनो जेजू क्रिस्ता मुखांतरी देवान आमकां जोड दिला आनी मोगी कोणा मुखांतरी आमकां दिला जेजू क्रिस्ता थंय परतून वाचती चवळ जेजू क्रिस्ता थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याथंय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन पळया जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्याथंय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक सकचें ना कोणी सकचें नात म्हणटा मोगाचेनो देवाचे उतार देखूनच तो सांगता आज आमकांय मोगाचेनो जर आमी आज तेच जेजू क्रिस्ताच्या मोगांत आमी रोंबल्या तर आमकां कोणी साध्य आसा की ओडून काडूं जेजू क्रिस्ताच्या मोगांत हांव न्हू ना मोगाचेनो देखून सांगता कसो आमकां देवान मोग केला ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात ताणें आमचा मोग करून ताच्या आमकां कितें करून दिला ताणें आमकां जैत जोडून दिला मोगाचेनो आतां पळया ओडोलो बाबा रोशनानी सांगलें आतां पळया जेजू ह्या संवसारांत आसतना ओडोलो बाबा रोशनानी सांगलें न्ही देव कोणाचो मोग करता अब्रामाचो ओडोलो सांगलें न्ही कोणाचो मैजे मैजेन कितें केलें मैजेन कुणी केली न्ही हेब्रेव कितें करनासलें बाबा झगड हेब्रेव न्ही एक इजिप्तकार आनी एक हेब्रेव लागीं झगडून तो आसलो न्ही आनी झगडून येता आसतना कितें करता हे मैजेक पळोवंक जायना देखून पळया मग कसले मड एकच पंच एकच मारता असो कितलो पावर पळया त्याच्या पंचाक कोणी ना घालून पूर्ण झालें कसो मार जायत तो दाविदान गोलियताक कशें मारलें कितलें भोळ आसा एका पंचान असो तो मेलो आनी कोणाक विशय सुगूत ना तो कितें करता तो पूर्ण सोडटा आनी दुसऱ्या फावटी कितें जाता हेच जगून पडटात कोण हेब्रेव गारस जगण पडटात मोगाचेनो ताका विशय सुगूत ना हांकांय कितें करूंक येता तुमी बाबाव न्ही कित्याक तुमी भाऊ करतात तुमीच बाबाव देखून तुमी कितें झगडून पडटात म्हणटा आसतना तूं कोण आमकां नीत करून दाखोवचो तूं कोण आयला आमकां निती मुखार नीत करचो म्हणटा आसतना कालच्या दिसा तुवें उगडास कुणी केल्ली तितलें म्हणटा आसतना पळय तो धांवता कोणी पळयना जाल्यार ताणें चिंतलें कोणी पळोवंक ना म्हण जाल्यार पळया देवान तसो मोग केलो गी ना त्याच मैचे मुखांतर देवान कितें केलें कोणाक इस्रायल पुर्जेक बसयल्ल्या गांवाक व्हरून
पावयलें गी ना तो बसयल्लो गांव खंय आसा हां कानान शहर खंय सरकार आसा गे खंय आसा संवसारांत आसा पूण मोगाचें आमचो जेजू क्रिस्त आमकां खंय पावयता मध्यस्थ जावन आमचें घर खंय आसा सर्गींच्या राजा पळया मोगाचें तांकां तो कानान देश संवसारांत आसा पूण आमकां जेजून कितें केलां सर्गींच्या राजाक आमकां व्हरून पावयला मोगाचें पळया मोगाचें तोच मध्यस्थ जेजू क्रिस्त तांकां तो मोयचे मध्यस्थ जावन कानान देशाक ताणें पावयलें पूण आमकां जेजू आयल्या उपरांत मध्यस्थ जावन खंय व्हरून पावयता सर्गींच्या राजाक अमर जिविता खातीर ससनाचें जिवीत आमकां जेजू तो आमकां जोडून दिता मोगाचें पळया वडल सांगलें मोयचेक कोण मोयचे पतकी जावन आसलो आनी कोण सांगलें वडल दावीद पळया पतकी जावन आसलो दावीदानी कितें केलें व्याभिचार केलो न्ही व्याभिचारी करून ताणें कितें केली ताणें कोण केली दोनी एकच पुटी मर्डरी केलें आनी ताणें व्याभिचाराक धरलो पळया तासोय देवान मोग केलो गी ना अब्रामान फोटी मारली खंय जाल्यार ताचो मोग केलो गी ना पतक्याचो देव मोग ते पळय सगळे देवान विसरून काडलेले ते प्रवादी मोगाचे ते सगळे मोइजे तितलो प्रवादी दुसरो ना म्हणटा देवाचें उतार अब्रामी पळया देवाचो मोगाचो इश्ट दाविदी म्हणटा म्हज्या माना संगडो म्हणटा म्हज्या मनाक मान वाल्लो पूण पळया ते पतकी जाल्यार ते भगवून जाल्ली पतकी जाल्यार ताणें मोग देवान तांचो मोग केलो गी ना मोग केलो मोगाचे तेच परी मोगाचे जेजूच्या सांगाता कितले शीस आसले जेजूय ताच्या शिसांचो मोग करतलो गी ना जेजूय ताच्या शिसांचो मोग करतलो पळया आमी वाचया जुआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 13 ओळ 1 आमी काडया जॉन 13:1 काडया पास्क परबे आदी जेजू हो सोमसा सांडून बापा सरशी वेची आपली वेलगडी लागे पावली म्हूण जाणा आसलो संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो ताणें मोग केलो पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो पळया मोगाचें जेजून येशिसा विशयां तांकां सांगता जेजून संपूर्ण तरान कोणाचो मोग केलो की तांच्या आपल्यांचो म्हणून शिसांचो मोगाचें शिसांचो कोण ताका वळखता तांचो मोग प्रत्येक तरान ताच्या शिसांचो ताणें मोग केलो कितले शीस आसले जेजू 12 शीस आसले न्ही 12 शिसांचोय जेजू मोग करतलो मोगाचें आनी त्या 12 शिसां भितरी कोणाचो जेजू चड मोग करतलो जुदासाचो कोणाचो जेबेदबाचे 3 जाणांचो तो मोग करतलो जेबेदबाचो पूत जाकोब आनी जुआंव आनी कोण पेद्रू मोगाचें 3 ताका विशेष मोग आसलो मोगाचें कित्याक म्हळ्यार आळे पळया आमकां तें आमी वाचलां जायते कडेन जेजू पळया गेसेमनी मोळ्यांत मागणें करूंक वेता आसतना थंय तो रगत तो घामेता मोगाचें आनी थंय गेसेमनी मोळ्यांत तो मागणें करूंक वेता आसतना कोणाक आपल्या सांगता तो आपोवन व्हरता पेद्रूक जुआंवक आनी जाकोबाक न्ही आनी परतून थंयच जेजूचें रुपांतर जाता मोगाचें आनी जेजू रुपांतर जाता आसतना जेजू सांगता कोण आसतात पेद्रू जुआंव आनी जाकोब आनी मरण पावल्ल्या जायराच्या दुवेक जेजू जिवंत उठयता आनी थंय भितर वेता आसतना जेजू कोणाक तो आपोवन व्हरता पेद्रू जुआंव आनी जाकोब कित्याक गुरुचो शिसांचो मोग जेजूक आसलो पूण विशेश तरान कोणाचो मोग आसलो तांच्या 3 जाणांचो मोग आसलो मोगाचें आतां ह्या तेगा भितरल्याय तांतूय एकलोसो विशेष मोग आसलो जेजू कोणाचो जुआंवचो न्ही पळया मोगाचें केदळा म्हळ्यार जुआंवचो मोग जेजूच्या निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा जेजू शिसां सांगता जेवणाक सांगता बसलो आनी सांगता बसता आसतना जेजूच्या हृदयार मोगाचें जुआंवन मातें तें केल्लें तें भाग ताका फावो जाल्लें मोगाचें पळया जेजूचो मोगाचो शिस्तो तरणाटो कोण जुआंव तरणाटो मोगाचें आनी कितलीं पत्रां बरयल्लीं आमकां पवित्र पुस्तकां पळोवंक गेल्यार 6 पत्रां सांग पावलो बरयलां उपरांत जुआंवचें तें कितें आसा तातूंत 5 पत्र शुभ वर्तमान उगडापण आनी जुआंवचें पयलें पत्र जुआंवचें दुसरें पत्र जुआंवचें तिसरें पत्र तेंय बरयतना तो खंयच्या विशयान बरयता जुआंव खंयच्या विशयांत मोगा विशयांत तो बरयता मोगाचें पळया देखूनच ताची एक विशेष जावन आसा मोगाचें पत्र आमी दुसऱ्या सुवार्तेक आमी सरी केल्यार जुआंवचें पत्र कितें जावन आसा विशेष तें जावन आसा कितल्या मोगान तो कितलो लक्षलो संबंद ताका आसलो तितलेंच न्ही मोगाचें जेजू कुर्सार कश्टात न्हय कुर्साच्या मुळांत कोण शीस आसलो जुआंव आसलो मोगाचें तितलेंच न्ही जेजूची आवय जावन आशिल्ली मोरी माता निमाणे घडये जुआंव जेजून कोणाच्या तबेन कन्न दिल्ली जुआंवच्या तबेन कन्न दिल्ली पळया मोगाचें जेजू सगळ्यांचो तो मोग करतलो हर एका शिसांचो जेजू मोग करतलो मोगाचें पक्षापत जेजू तें नातिलें सडावत पळय आमी मोग व्हड्ड मोग आसल्या कडेन आमी
ताका सांगाता व्हरता न्ही आमी मोग आमी सगळ्यांचो करता पूण विशेश मोग आसल्या कारता ताका आमी सांगाता आपोवन व्हरता आनी विशेष मोग आसता ताका ते आमी लिपोवन म्हणल्यार बरें जाता आवय सो आतां मोग आतां जावं पडटा भुरग्यां चलान भुरगीं आसा तांच्या लागीं आतां 8 जाणां भुरगीं आतां बारी उणें तेगांत धरया तेगा भुरग्यां पैकी एकल्याक आवयचो चड्ड मोग आसता न्ही ताका काले मणी करन तें दिवंक आसल्यार लिपोवन मणी दवरून ह्या कितें मणी काणगोन दवरून ताका सेपरेट दवरून ताका दिनासतना कोणाक दिता मोगाच्याक दिता कितेंय दिवंक आसल्यार आमी मोगाची वस्त मोगाच्याक मस्त मोग करतल्यांक आमी मोगाची वस्त दिवंक येता आनी पाटी मोगार सरता गी उण्याची दिया म्हण बघता गी तुमकां मोगाचो तो इश्ट पुरो जाल्यार मोग करता म्हण जाल्यार ताका आमी केलें कितें म्हण दिवंक आमी उण्याची एक कशेंय दिल्यार जाता म्हण बघता गी ना जाता तितलें बऱ्यांतलें बरें मोगाचें न्हू बऱ्यांतलें बरें तें आमी दिता पळया मोगाचें न्हू तेच बरी मोगाचें न्हू जायते पटी आमी आमच्या मोगांत आमी पक्षपात करता पूण देव पक्षपात करता गी ना देव जेजू पक्षपात करिना जेजू पक्षपात करूंक जेजू मनीस न्हय मोगाचें न्हू भेदभाव करूंक जेजू मनीस न्हय जेजू सगळ्यांचो विशेश तरान मोग करतलो म्हणटा पळया जेजून आपल्या शिसांचो इतलो मोग केलो की जाल्यार शिसान जेजूचो मोग केलो की पळया जेजू इतल्या कश्टांत आसतना जेजूच्या कश्टांत आसतना जेजूच्या शिसांनी जेजूक सांगात दिलो गी जेजूचो सांगात दिवना सगळ्यांनी कितें केलो सगळ्यांनी जेजूक सांडलो मोगाचें दाखल्याक सांगचें जाल्यार आतां आमी पेद्रू विशयान तसो पळया पेद्रूक जेजून कितें म्हणलें आयच्या राती पेद्रू जेजू सांगता न्ही पेद्रूक जेजू सांगता आयच्या राती म्हळ्यार आतां कित्याक करतलें हांव तुका कितें म्हणटा देवाचें सांगता आयच्या राती म्हजे ते तुमी विश्वास तुमी सांडतेल्यात कणतेल्यात म्हणटा कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाला पवित्र पुस्तकांत हें बरोवन आसा कित्याक म्हळ्यार गोवळ्याक जिविशे मारतले आनी तांच्या हिंडांत आसलेल्या त्या बोकऱ्यांक कितें करतले ते शिंपडून वेतले म्हणटा ते दोळे पेद्रू कितें सांगता वय तुजेर सगळ्यांक तांचेर विश्वास वचोंक पुरो पूण म्हजेर विश्वास हांव तुका सोडचो ना म्हणटा पेद्रू कित्याक म्हळ्यार ते सोडून वचोंक पुरो पूण हांव तुका सोडचो ना हांव सदांच तुका विश्वासी रावतलो म्हणून कोण सांगता पेद्रू सांगता ते वचूंक पुरो म्हणटा आसतना पेद्रू जेजू कितें जाप दिता आमी पळया आमी वाचया मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत या अध्याय 20 आनी 6 वळ 30 आनी 4 आनी 30 आनी 5 आमी काडया मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 34 to 35 पूण जेजू ताका सांगलें पळय आतां जेजून ताका सांगलें सतस हांव तुका सांगता सतस हांव तुका सांगता आयचे राती कोंब 7 घालचे फुडें 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय कितले पावटी नाकारतलोय 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय आतां पळया आतां पेद्रू कितें सांगता पळया आतां परतून पेद्रू सांगता पूण पेद्रू जाप दिवन म्हणालो तुजे सांगता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यारी हांव तुका नाकारचो ना पळया मोगाचें न्हू तुजे सांगता म्हाका जीव दिवची गरज पडल्यारी हांव तुका कितें करता हांव तुका नाकारचो ना म्हणटा पेद्रू पूण पळया पेद्रून कितें केलें 3 पावटी कित्याक म्हळ्यार त्या जेजाक श्रेश्ठ जेजाकाच्या साकरणीन ताका पळयलें थंय तुमचो न्ही तो आसलोय तो कितें म्हणटा म्हाका गोत्तूच ना कोण म्हणून म्हणटाना दुसरे पावटी आनी एकली साकरण ताका पळयता ताका हांव वळखच ना 3रे पावटी तो म्हणटा थंय आसले सकट ताका पळयतात तुमचो न्ही गी ताच्या सांगता आसलोय म्हणटा आसतना 3रे पावटी तो कितें जाप दिता पळया आमी वाचया मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अध्याय 20 आनी 6 वळ 74 to 75 आमी वाचया मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 74 to 75 तो वोळ पेद्रू आपणाचेर शिराप मागून सापत घाल म्हणालो हांव त्या मनशाक वळखच ना पळया हांव त्या मनशाक वळखच ना आनी ते घडयेन कोंब्यान 7 घालो तो वोळ पेद्रूक उगडास आयलो जेजून म्हणल्या उतरांचो कोंब्यान 7 घालचे आदी 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलोय आनी भायर वचून तो गळगळ्यान रडलो पळया भायर वचून कितें जालो कितें गळगळ्यान रडलो 3 पावटी ताणें नाकारले मोगाचें जाल्यार तो पाताक तो वळखलो गी ना वळखलो मोगाचें पूण पळया जेजून ताजो द्वेश केलो गी तुवें म्हाका नाकारलोय म्हज्या कश्टांत आसतना आमी जाल्यार कितें म्हणटा एका कश्टांत कोणी आसा जाल्यार तूं एक कितें म्हणटा एक फ्रेंड आसा म्हणचीन त्या एक इश्ट आसा म्हणचीन त्या कितेंय कश्ट आयले त्या कश्टाच्या वेळार तो फ्रेंड सांगात दिना जाल्यार आमी कितें म्हणटा तूं एक फ्रेंड गी अनउपकारी गी तूं आसल्यार एकच ना जाल्यार एकच म्हण आमी कितें करता आसल्या आमी तसो द्वेश करता कश्टाच्या वेळार तुका सांगात दिवंक जायना गी म्हणून तसले चिंताप आमचे तें येता आसले कितले कश्ट आयिल्ल्या वेळार कितें करता आमी
सांगता जाल्यार कित्याक जेजूची परिस्थिती तिस मोगाच्यान 12 जाण शिस आसले जाल्यारय कितें केलें ताच्या सांगाता कोणूच नातिल्ले मोगाच्यान देखूनच आतां तोमासा विशयांत पळय आतां पेद्रूच्या विशयांत जाल्यार आतां तोमासा विशयांत सांगचें जाल्यार तोमासा विशयांत आमकां कितें सांगता तोमास जेजू जिवंत जालो आतां जेजू जिवंत जाल्या उपरांत 12 जाणां शिसांक तो दिश्टीक पडलो की ना 12 जाणां शिसांक तो दिश्टीक पडलो आनी थंय दिश्टीक पडुल्ल्या वेळार त्या वेळार तोमास थंय नातुल्लो मोगाच्यान त्या वेळार तोमास थंय नातुल्लो त्या वेळार उरले शिस येवन सांगतात अळे आमी सोम्याक पळयलो आमी सोम्याक देखलो म्हणटा आसतना तोमास सत मानता गी तोमास बिलकूल सत मानता तूं कितें म्हणटा ताच्या हातांचेर आसलेले किळ्याचे गुर्तू हांवें पळयल्ल्या शिवाय आनी ताच्या कडवळांत हांवें हात घाल्ल्या शिवाय हांव सत मानसो ना म्हणटा हे जेजू कळ्ळां गी ना जेजू थंय ना जाल्यार जेजू कळ्ळां गी ना हे आतां 10 जाण सत मानले आनी आतां एकलो वो आतां सत मानिना म्हूण जेजूक पयलेंच कळ्ळां पूण जाल्यार जेजून ताका कितें केलें वण्णी तो सत मानले जाल्यार वण्णी तो सोडी आमचे उरले 10 जाण आसात म्हळें गी ना मोगाच्यान जेजून तशें ताका करूंक ना पळया जेजू हांवें उडोवली सांगलें कोणाचो नास जायना जावच्या खातीर हर एकल्यांक सासणीक जिवीत मेळच्या खातीर बापान ताच्या पुताक धाडला जेजू कोणाकी पयस करिना मोग जेजू सगळ्यांकी मोगान आरोन दवरूंक आशेता जेजू कितें करूंक आशेता सगळ्यांकी मोगान ताचे सांगता कोण येतात कोण ताका धांवून येतात वळखतात ताका सगळ्यांकी तो मोगान दवरूंक आशेता पूण हांगाय पळया तो तोमासाक तिरस्कार करिना तोमासाचो द्वेश करिना बदलाक तो ताका समजयता तोमासाक कितें सांगता पळय आमी वाचया जो आमचो शुभ वर्तमान अध्याय 20 ओळ 20 आनी 7 ओळ 20 आनी 8 उपरांत तोमासाक ताणें सांगलें तुजे बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल बेविश्वासी जायनाका बगार सत मान बेविश्वासी जायनाका तोमासा बगार तूं सत मान तेदळ तोमास कितें म्हणटा पळय तोवूळ तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तोमास कितें म्हणटा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तोमासाक उडास आयलो जेजून सांगिल्लें उतरां जेजून कितें म्हणलें तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपोवचें तें खरें तें सारकें 100% तें हांव तुमचो सोमीच जावन आसा हांव तुमचो मेस्त्रीच जावन आसा म्हणून तोमासाक कळ्ळें निजाय की तुमचो आमचो सोमी आनी सोम्या आनी म्हज्या देवा देखून आमकां देवाचें उतर पेद्रू सांगता मोगाच्यान त्या सोम्याक मोगाच्यान आमी हरी एकल्यानी मोगाच्यान आमच्या अंतस्करणांनी आमी तुवें मानान ताका वळखूंक आसा म्हणटा कित्याक देवाचें उतर सांगता तितलेंच न्ही पेद्रू रोमाघरांत बरोवन सांगता जेजूच सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तुवें उसारल्यार तुका कितें मेळटा आनी काळजांत तावन तुवें जेजून मेल्ल्या जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला म्हूण तुवें सत मानल्यार तुका सोडवण मेळटा कितलें सुलभ केलां पळया मोगाच्यान जेजून आमकां सोडवण मेळचें जाल्यार कांय कश्ट काडूंक ना फकत आमच्या काळजांत तावन आमी सोम्याक पयलें वळखा सोम्याक आमी वळखनातल्यार मोगाच्यान खंडीत कित्याक तो सोमी देव म्हूण आमी वळखल्यार मात्र कित्याक तो सोमी कितें जावन आसा तो देव जावन आसा मोगाच्यान देवाचो पूत तो क्रिस्त तो माकल्लो तो तेल आयलेलो अभिषिक्त केल्लो त्या सोम्याक तो म्हजो देव जावन आसा म्हूण त्या देवाचो त्या सोम्याचो हांव मोग करता म्हूण आमी वळखा जाय मोगाच्यान जर तर आमी वळखलें ना हें आमकां तारण आमकां मेळना कित्याक जेजून सांगला जो कोण म्हाका मान दिना तो पुताकी मान दिना जो कोण म्हाका सत मानिना तो पुताकी सत मानिना कोण जो म्हाका वळखना तो पुताकी वळखना देखून हांवें वडोवली सांगलें सगळें जैत जोड दिलां सगळो मोग आज आमकां मेळ्ळा जाल्यार देवाचो सगळें मेळ्ळा कोणा मारिफात जेजू क्रिस्ता मारिफात म्हजो तस्सो हिरो जावन आसा सगळ्या पवित्र पुस्तकाचो ताकाच आमी हरी एकल्यांनी हांवें आनी तुवें साक्ष दिवंक आसा जो हांवें ताकाच साक्ष दिल्ली ताका साक्ष दिवन आमी परगट करता म्हणटा तांणी पळयला जावं पुरो पूण आमी पळोवंक ना तर आज हांवें तूं बागी वयगी न्ही आमी आज बागी वयगी न्ही तोमासा कितें म्हणलें सोमी तोमासा तुवें पळयलें म्हूण तूं सत मानताय न्ही तर पळय नासतना सत मानतली कितली बागी म्हणटा मोगाच्यान तर हांव आनी तूं कितें जावन आसा आमी बागी जावन आसा मोगाच्यान देखूनच आमी तसो मोग आमी मोग करूंक आसा मोगाच्यान पळय आमी ताका सत मानूंक ना आमी ताका पळोवंक ना आमी ताका आपडोवंक ना आपणे लागीं जेजू कोणी म्हणी जेजूच्या काळार आमी आसले हांव तांचे बोट ते भाग मोगाच्यान शिसाचें न्ही जेजू सांगाताच बसचें जेजूक आपडचें जेजूक पळोवचें जेजू लागीं मुखामुखी उलोवचें भेट करचें कित्याक जेजू पळया मोगाच्यान देवाचें उतार सांगता जेजू लोकां मोगाळ जावन आसलो खंय कोण जावन आसलो लोकांचो मोगासो जावन आसलो सगळ्यांचो जेजू
मोग करतलो सगळ्यांचो तो मोग करतलो देखून आमी ताका पळोवंक ना आमी ताका देखूंक ना आमी ताका आपडोवंक ना पूण ताचो आमी मोग करता ना ताचेर आमी विश्वास दवरता ना ताचेर आमी बावार्थ दवरता ना तेंच सांगता देवाचे उतार आमी पळया पेद्रू सांगता पेद्रूचें पयलें पुस्तक अध्याय 1:8 फर्स्ट पीटर चॅप्टर 1:8 कितें सांगता पळया क्रिस्ताक तुमी देखूंक ना जाल्यारी तुमी ताचो मोग करतात पळया क्रिस्ताक आमी देखूंक ना जाल्यारी आमी तसो मोग करता आनी आतांय ताका तुमी पळयनात जाल्यारी ताचे वयर विश्वास दवरत महिमेन भरल्यात उतरावरत्या संतोषान तुमी उमाळटात उतरावरत्या संतोषान तुमी उमाळटात आमी पळोवंक ना देखून आज कितलो देव संतोष पावता मोगोजनो देखून दोळ्यांक दिसनासलेल्या वस्तूंचेर मोगोजनो आज हांवें आनी तुवें भरवसो दवरूंक आसा कितें दवरूंक आसा दोळ्यांक दिसनासलेल्या वस्तूंचेर हांवें आनी तुवें भरवसो दवरूंक आसा आमी चुकता मोगोजनो जायते फावटी आमकां कळीत नासलें आमकां दोळ्यांक काले म्हणी दिसाचें त्या दोळ्या मात्र आमकां भरवसो आमकां काले मागा जाय जाल्यार खंयची एक वस्तू मुखार जाय एकच अल्तार जाय एकच फोटो जाय एकच इमाज जाय कितेंय म्हणी जाय नाजाल्यार आमकां मागणें करूंक जायना खंयसरी मागल्यार देव आसा मोगोजनो खंयसरी मागल्यार देव आसा की ना देव सगळ्या कडेन देव आसा मोगोजनो पूण आमच्या मनांत कितें घालां बरें तें रोंबोन गेलां तें आमी काडी जाय पयलें चिंता देव कोणा तें बिडार करता म्हजें तें तुजें तें आमचें तें बिडार करता देखून दोळ्यांक दिसच्या वस्तूचेर आमचें पावलो सांगता आमचें ध्यानय आमी दवरिना आमचें मनय आमी दवरिना जावं पुरो दुडू जावं पुरो खंयचे आमच्या दोळ्यांक वस्तू दिसतात त्या वस्तूंचे कित्याक तें आमचो बरवसो दवरूंक ना म्हणटा कित्याक आकाश आनी पृथ्वी सरतली पूण म्हजीं उतरां सरची नात म्हणटा सगळें नास जातलें मोगोचें पूण देवाचें उतार नास जावचें ना कित्याक नास जायनातलें सगळें खंय आसा वयर आसा देखून आमी वयर तावन येता त्या वस्तूंचें कितें करूंक आसा आमी ध्यान आमी दवरूंक आसा मन आमी दवरूंक आसा मोगोचें देखून तोमासाक सांगता तोमासा तुवें अशें केलें जाल्यार तोमासा कशें केलें म्हण जेजून पयस केलो की तोमासा की जेजूक ताणें पयस करूंक ना तोमासाचोय जेजून मोग केलो आतां जुदासा विशयान सांगचें जाल्यार आतां जुदास पळया जुदास कितें जावन आसलो तोय जेजूचो शिस जावन आसलो की ना जुदासी जेजूचो शिस जावन आसलो मोगाचें जेजू सांगत आसता तो आसलो जेजू सांगत आसता तो रावल्लो आनी जेजू सांगत आसता तो मोगान तो आसलो मोगाचें पूण जुदासान कितें केलें जुदासान कितें केलें जेजूक घात केलो कसलो घात विश्वास घात केलो मोगाचें पळया देखून जेजू जुदासा की जेजून फाटी सरपण केलें गी ना मोगाचें ताणें विश्वास घात केलो मागीर पळया ताणें कितें केलें म्हळ्यार तो जुदासान जेजूचो मोग करूंक ना जुदासान जेजूचो मोग ताका नातुल्लो मोगाचें पूण जेजूक जुदासाचो मोग आसलो मोगाचें कितें करता जुदास जेजूचो मोग करच्या बदला खंयचो मोग करता दुडवाचो मोग करता मोगाचें दुडवाचो मोग ताणें केलो आनी त्या जेजूक मोगाचें त्या सोडवोनदाराक कितल्या नाणयांक ताणें विकलो 30 नाणयांक ताणें विकून सोडलो मोगाचें 30 नाणयां फकत मोल पळयाका देवाच्या पुताचें मोल 30 नाणयांक ताणें विकलो आनी विकलो म्हण तो संतोशान आसलो गी संतोशान ताका संतोशान रावूंक जावना मोगाचें देवाचे उतार सांगता अंतस्कर्ण ताचें कांतोवंक लागलें म्हणटा कितें जालें अंतस्कर्ण कांतोवंक लागलें जर तर आमी मोगाचें देवाचे विरोध जर आमी पाताक करता आमकां रावूंक जायना देवाचे उतार आमी देवाचे विरोध आमी जर तर पाताक करता तर आडवारलेलें कितें आमी करता तर मोगाचें देवाक राग हाडोवचें देवाचे विरोध आमी करता जाल्यार आमचें अंतस्करण आमकां कांतोवन आसता गी ना हांवें तशें केलें ताका हांवें ताका तशें केलें हांवें अशें केलें म्हण देवाचे विरोध हांव गेलो हांव ताका असो उलयलो हांव तो एक आत्मो जावन आसा ताकाय हांवें दुखयलें ताकाय हांवें मनाक घाय केलो म्हणून आमी जर तर आमी तशें चिंता तर मोगाचें न्हू आमी खंडीत कितें करता आमचें अंतस्करण आमकां हांवें ताका तशें म्हळें न्ही हांवें ताका तशें म्हणूंक न्हू जाय आसलें आमकां कांतोवनूच सांगता आमचें अंतस्करण आमकां कांतोवनूच आसता मोगाचें जेन्ना आमी देवाचे विरोध आमी वेता आमचें अंतस्करण आमकां कितें करता कांतयता केन्नाय आमी हेरांक वायट केल्ल्या वेळार हेरांक आमी फसयल्ल्या वेळार हेरांक आमी नागयल्ल्या वेळार हेरांक आमी दुखयल्ल्या केल्यार आमचें अंतस्करण आमकां सांगता कोणी आमकां सांगना तें कांतोवनूच आसता देखून हांगाय ताका कितें जालें अंतस्करण ताका कांतोवंक लागलें मोगाचें अंतस्करणान तो विरार जालो म्हणटा आनी कितें करता तो आनी वेता मोगाचें आनी कितें करता निराप्रदी रगत हांवें विकृत केलें म्हणून वचून गळपास करूंक लागलो कितें केलें गे ताणें निराप्रदी रगताक त्या जेजूक हांवें विश्वासघात केलो कांयच ताणें करूंक ना आमी पळया जायते फावटी हेरांक कांय करिनासल्या वेळार ताजेर आमी अपराध सूख मांडिल्ल्या वेळार आमी कितेंय ताका शिक्षा मेळटा आसतना आमकां दुखता की ना आमकां सूख केल्ल्या वेळार शिक्षा खंडीत
मेळा जंय इस आतां सूख करिनातल्यार कितें म्हणे अपराध ताचेर आमी मांडलो म्हण चिंत्या ताणें ताका धरून व्हेलो ताका वयलो स्टेशनाक ताका सरी मार पडले ताची सूख काले आसा सूख कोणाची सूख आनी एकल्याची न्ही तर ताका हाका आतां अंत्यस करनाका हाका न्हीद येता गी हाका न्हीद येना जेवंकी नाका खावंकी नाका कांय नाका इशीन तशीन अशेंच निमाणें कांय करूंक जायना मगो कित्याक ते अंतस्करणाचो ताळो कांतोवन आसता मगो जेन्ना आमी सूख करता आमच्या अंतस्करणाचो ताळो आमकां कांतोवन आसता मगो तेच पळय विकृत केलो ताका हांवें विकृत केलो म्हणून तो वचून गळपास करूंक लागलो पळय हांगा एक विशेश कितें म्हळ्यार पळया जुदासान जेसूक सडवंदाराक जुदास धरूंक आयिल्लो जुदासाक कोणें धाडले श्रेश्ठ याजकांनी आनी मतबऱ्यांनी आनी फरिसेवांनी ताका धरूंक धाडले आनी सांगता ताच्या सांगता लोकी आसलो आनी लोकां सांगता तलवारी आसली आनी भले आसले न्ही तलवारांनी कितें आसले भले तलवार आसली भले आसले न्ही दांडो आसले लोक पळया थंय येता आसतना जुदास जेजूक पळयता आनी पळया मगो जेजूची ते प्रतिक्रिया जेजू ताका कितें म्हूण आपयता जुदास जेजूक धरूंक आयला ताका कितें करूंक आयला ते धरूंक आयले जाल्यार जेजू कितें ताका म्हणटा पळय आमी वाचया ते जुवांचे आमी मातेवाचो शुभ वर्तमान किया मातेवाचो शुभ वर्तमान अध्याय 20 आनी 6 वळू 50 काडया मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 50 कितें सांगता पळय जेजून ताका म्हणलें इष्टा जेजू हें कोणाक सांगता जुदासाक सांगता मोगाचें इष्टा म्हणटा आमी जाल्यार दुश्टा म्हणटा आसले हांव जुदासान जेजून कितें म्हणलें इष्टा पळय मोगाचें कोणाक त्या वेळार त्या टायमार इष्टा म्हूण सांगूंक येता गे कितें भितर पुरपुरून आमी कितें करता आसले हांव राग दाखयता शिकयता तुका बोध म्हणून कितें करता आसले हांव फारीकपण काणगोंक येता भायर येता राव भायर आयल्या उपरांत तुका शिकयता म्हणून एक तरेचें फारीकपण करूंक आमी आतां करना आमी पयलें देवाक वळखुच्या पयलें आतां आमी देवाक आमच्या वळख जाल्या पूण जाल्यार त्या परिस्थितींत कसलें चिंता पळय जेजूचो मोग आक्का म्हणटात मोगाचें जेजूचो मोग इश्टा दुस्मानाचो जैत मोग करा जेजून तेंच गेलें मोगाचें कितें केलें दुस्मानाचो मोग केलो आज आमकांय आपोवणें दिता आमचो दुस्मान जर तुजें तें आसा जाल्यार आमी रागार दवरन निमाणे घडये पर्यंत मरता म्हणसर ताच्या रागार रावचें न्हय मोगाचें न्हू आमी देवाचें उतार जेन्ना आमी आयकता जेन्ना हें उतार तुका आनी म्हाका मेळ्ळें मोगाचें न्हू आमी ताका बोगसूंक आसा जेन्ना तूं वचून ताका बोगशिताय जाल्यार ताच्या तितलो मेळटो वर्सतो संतोश तुका दुडवान सयत तुका मेळसो ना मोगाचें जावं पुरो आमच्या बावय जावं पुरो आमच्या भावांक जावं बायलाक आमी दुस्मान दवरून करून रावले जाल्यार पयलें फस्ट आमकां कशें समाधानी ना आमी दुस्मान करून दवरता समाधानी ना संतोशी ना आमकां शांती ना कांयच ना कित्याक म्हळ्यार आमी सगळें उगडयता जर तर मोगाचें न्हू संवसारांत अशें 4 दीस म्हण आमी चिंत्या आसतना आमी मोगान जियोवन आमी चिंतो न्हू ताच्या लागीं वचून आमी बोगसाणें तर आमी मागता ओय बाबा तुजी सूख जालें अशें केलें म्हूण काळजांत जावन आमी बोगसाणें जर आमी ताच्या लागीं मागता तर मोगाचें न्हू पळया घरा कुटुंबां सयत संतोश सगळें तूं खंय वेताय थंयसर तुका संतोशूच तूं कितले पावर त्या बोगसाण्याक आसा मोगाचें तितली सकत त्या बोगसाण्याक आसा मोगाचें न्हू त्या दाड तुका सगळें जाता जेवंकी रुसता खावंकी रुसता पियोंकी रुसता बरी न्हिदी पडटा सगळें जाता की ना वय गी न्ही न्हीज गी न्ही तेच राग दोन दवरल्यार आमी बिलकूल कांय जायना मोगाचें आमची भलायकीच पाड जाता शिवाय आमची भलायकीच आमी कितें करता वगडयता मोगाचें न्हू राग कितें करता भितर कांतोवन कशें एक साबल्यार सोरो पियेता न्ही पियेले उपरांत पयलें कळना आमकां मागीर कितें जाता लिवर इल्लेशें जावन मागीर सगळें कितें जाता निमाणें लिवरत काडीचें पडटा बस जायचें पडटा ताच्या बदलाक डॉक्टरान केदाळ सोडा म्हूण सांगलें त्याच वेळार सोडल्यार आमी कितें जाता आमकां आमी खंडीत वाचता तेच बरें मोगाचें राग आमी सांडया म्हण तेच दिसा देवाचें उतर सांगता जॉकोब सकाळीं आसल्यार राती भितर तुवें फिनीश कर न्हिदाचें फाल्यां सकाळीं उठताना मोगान तुवें उठा जे रागानच न्हिदल्यार मागीर तोच राग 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 मुखारच येता देखूनच हांगा आमच्या दुस्मानाचो आमी मोग करूंक आसा मोगा कसली सकत मोगाचें खंयच्या की ना देवा देखूनच आगापे लाव म्हणटा जेवाचो मोग जेजूचो मोग मोगाचो न्हू तो मीत मेर नातलेलो तो मोग जावन आसा देखूनच पळया मोगाचें न्हू देखून कितें केलें इश्टा म्हळें कोणाक जुदासाक इश्टा म्हळें मोगाचें कित्याक तें इश्टा म्हणयलें जेजू ताचो मोग करतलो मोगाचें जर तर ते काळजांत मोग येता तें इश्टा म्हण तो येता खंय मोग आसा मोगाचें तें त्याग आसा
सगळी मोग आसा तें कितें आसा सॅक्रिफायस आसा आज आमी हांगा सक्कड आयला आमकां जेजूचो मोग आसल्या वरवीं आयल्या गिना आमचे काम देगेक दोन गे या कितेंय म्हणी कर गे न्ही जेजूचो मोग गेलो इल्लोसो म्हणी त्याग इल्लोसो म्हणी सॅक्रिफायस आमी कोणाच्या जेजूच्या मोगान दवरून आयल्या नाजाल्यार आमी कितें करता आसल्या तो सॅक्रिफायस आमी करून सगळो दीस ताच्या पांया तळा बसी जाणे पयलें तशें करताले सगळे दीस पयलें बघतालें म्हाका पयलें एक जेजू ओळखोवच्या पयलें 1 घंटो मिसाक वचनच हब्बा 15 मिनटां शर्माव जालस वेळ जालो मागीर पाद्रा बाकस कितें करूंक आसा पाद्रा बसो शर्माव करूं कितलो व्हडलो जालो म्हणून 1 घंटो आमकां इगर्जेन सारकें बसूंक जायना मोगाच्यान पूण हांगा पळया आज तो जेजूचो मोग आशिल्ल्या वरवीं सगळो दीस आमी ताच्या पांया तळा आमी बसता मोगाच्यान आमचो त्याग आमी इल्लो म्हणी त्याग करता इल्लो म्हणी सॅक्रिफायस करना आमी हांगा येता मोगाच्यान देखूनच जेजून जुदासासूय मोग केलो गिना जुदासासूय जेजून मोग केलो मोगाच्यान देखूनच ह्याच जुदासा विशयांत मोगाच्यान पवित्र आत्म्यान दाविदाक पयलेंच कळीत केल्लें पयलेंच ह्या जुदासा विशयांत पवित्र आत्म्यान दाविदाक पयलेंच कळीत केलां कितें म्हूण कळीत केलां पळया किर्तन 41:9 साम 41:9 कितें सांगता पळया साम 41:9 जाचेर हांव पातयेवन आसलो जाणें म्हजो उंडो केलो जाचेर हांव पातयेवन आसलो ताणें म्हजो उंडो केलो तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली कोट उबारता कितें म्हणटा तो म्हजो इश्ट लेगून तो वास जाचेर हांवें पातयेवन आसलो जाणें म्हजो उंडो केलो तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली खोट उबारता म्हजेर आपली खोट उबारता की देखून दाविदान मोगाच्यान पवित्र आत्म्यान दाविदाक पयलेंच कळीत केला कोणे कळीत केला पवित्र आत्म्यान दाविदाक ह्या जुदासा विशयांत पयलेंच कळीत केला सांगता बसून उंडो केल्लो न्ही जेजून कित्याक तोच मागीर कितें करता पळया मोगाच्यान पळया देखूनच जेजून शिसांचो मस्त मोग केलो मोगाच्यान पूण कितलो मोग केलो पूण शिसांनी मोग केलो की शिस मोग करूंक पाटी सरलें जाल्यार जेजून तांचो मोग केलो तर मोग आमचो खंयच्यान आटापून आसा देवाचें उतार सांगता आमी जेजूचो मोग केल्ल्यान की या देव जेजून आमचो मोग केल्ल्यान पळया देवाचें उतार कितें सांगता पळया जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 4:15 जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 4:10 मोग हांतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यान मोग खंयच्यान आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्ही पूण देवान आमचो मोग केल्ल्या मोगाच्यान कित्याक देवान आमचो मोग केल्ल्यान मोग आटापून आसा म्हणटा देवान आमचो मोग केलो तशें एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो आमच्या पथकाक आमी पथक केल्लें ना आमी पथक म्हळ्यार आदावन केल्ले एका पथका खातीर मोगाच्यान सगळे मनशाक कितें जालें पथके जावंक पावले पथकांत पडलें देवाचें उतर सांगता एका मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सगळ मनीस पथकी जावंक पावले पूण मोगाच्यान पळया त्या पथकाची शिक्षा आमी भोगा जाय आसली ती शिक्षा आमकां मेळा जाय आसली ती शिक्षा आमकां लाभा जाय आसली पूण आमच्या पथकांचे पूण देवान कितें केलें आमच्या पथकांचे फरीकपण जावन कोणाक दिलो ताच्या पुताकच दिलो पळया मोगाच्यान देवाचे उतारी सांगता आमा समेज तांच्या आपरादांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो म्हणटा एक पथक आसल्यार आमकां पथकाचें वजें व्हावंक जायना पूण सगळ्या संवसाराचें पथकाचें वजें कशें जायत न्ही जेजूक पळया मोगाच्यान तो आमचो सोडवंदर जावन आसा देखून मोगाच्यान ताणें कित्याक ताणें कोणा खातीर जीव दिलो जेजून कोट्यां खातीर की पातक्यां खातीर भाग्यवंता खातीर न्ही बऱ्यां खातीर ताणें जीव दिवना कोणा खातीर जीव दिलो म्हणून हांगा रोमाघरान बरोवन पावलो सांगता पळया रोमाघरान बरयल्लें पत्र अध्याय 5:6 रोमाघरान बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5:6 कित्याक आमकां आनीकी कितेंच करूंक सकत नातलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो पळया क्रिस्तान कितें म्हणटा क्रिस्तान आमकां आनीकी कितेंय करूंक सकत नातलेल्या वेळार म्हळ्यार मोगाच्यान आमच्या पथका वरवीं आमी कितें जालें आमकां सकत नातली आमी अस्कत जाल्या जेन्ना आमी अस्कत जाता आमकां सकत आसा ना आमकां बळ आमी पडटा मोगाच्यान आमच्या अस्कत कांयत आमी पडटा आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी पडटा देखून देवाचें उतार सांगता तुमच्या अस्कत कांय कोणाचो आदार आसा आत्म्याचो आदार आसा मोगाच्यान देखून आमच्या पथकांत आमी पडटा आमी अस्कत जाता देखून आमकां उठोवंक जायना देखून देव सांगता आमी सकत नातलेल्या काळार क्रिस्तान तसो नेमलेलो वास जातच कोट्यां खातीर क्रिस्तान तसो नेमलेलो वेळ पावतस कोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो कोट्यां खातीर मोगाच्यान न्ही बऱ्यां खातीर कोटे मनीस कितें करतात
खोटेपणूच आदारतात न्ही खोटेपणांतल्यान कितें येता की खोटे मनीस खोटेपणूच आदारता खोट्या मनशाक खोटेपणूच ताचें मरण हाडटा म्हणटा किर्तनकार न्ही खोट्या मनशाक ताचें खोटेपणूच ताका मरण हाडटा खोट्या मनशांत खोटेपणूच भायर येता म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा की ना खोट्या मनशाक खोटेपणूच भायर येता आनी खोट्या मनशाक खोटेपण ताचें मरण हाडटा खोटे मनीस कितें करतात अन्यायी लुटचें मागीर कितें करचें व्याभिचार करचो आनी कितें करचें खुनी करची फसोवचें हेराक नागोवचें हें कोणें करता बरे मनीस करतात की ना सगळें करचें खोट्या मनशांनी मोगाचें तसल्या खोट्या मनशा खातीर जीव दिवंक कोणीय तयार आसा गी कोणी आसा गी तयार देवाचें उतर सांगता आमी काडया तातूंच रोमन्स 5:7 काडया वर्त्या मनशा पासून कोणी येत खंय जीव दिवंक रोमन्स 5:7 रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत अदे 5:7 एक वर्त्या मनशा पासून मोरूंक कोणी एकलो मुखार सरल्यार सरलो एका वर्त्या मनशा पासून कोणी मुखार सरूंक सरल्यार सरलो पूण नितीवन मनशा पासून ससारायेन मोरूंक कोण तो तयार पळया हांगा एक वर्तो मनीस आसा हांगा एक नितीवंत मनीस आसा आतां दोग मनीस आसात पळय हांगा देवाचें उतर सांगता एका वर्त्या मनशा पासून कोणीय मोरूंक सरल्यार सरलो खंय नितीवंत मनशा पासून कोणी मोरूंक तयार ना तर खोट्यां पासून कोणी मोरूंक तयार आसा की ना आतां वर्तो मनीस म्हळ्यार आतां कितें नितीवंत मनीस जाल्यार ताचो नीत तो आदारता कितें जाय आतां कितेंय जालें अशें करया तशें करया कोर्टाक या अशें करया तशें करया म्हणटा ही केस करया तो नितीनच कशें लॉ आसा तशेंच तो चलता एक वर्तो मनीस जाल्यार नाका सायबा थंय बरें येचें नाका आमी हांगाच आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करया कितें करता तो तुका कायलें जाल्यार ओय तुजो अन्याय हांव तुका करता तुका कायलें नश्ट आसा या तुवें केलें सूख केलें तुवें केलें वय पूण तुवें सूख केलें जाल्यार तुजें सूख तुका हांवूच तुका हेल्प करता हांवूच तुका कुमोक करता म्हूण त्या एका वर्त्या मनशाची चिंता आमी थंय हांगा खंयचें इतें नाका कितें निती प्रकार कोर्ट आसा सगळें करूंक आसा कित्याक नित्य कोर्टाचें एक मॅट धरल्या प्रमाणे कितें जाता आमकां तें कितें जाता नासूंक आमकां मस्त पडटा न्ही देखून हांगाय सांगता एका वर्त्या मनशा पासून तो कोणी मुखार सरल्यारय सरलो पूण नितीवंत मनशा खातीर पूण नितीवंत मनशा पासून ससारायेन मोरूंक कोण तो तयार तर पातक्यां खातीर नितीवंत मनशा खातीर कोण मोरूंक तर पातक्यां खातीर कोणी तयार आसा की ना आमचो जेजू मोगाचो तेच आमच्या पातका खातीर कुर्सार व्हरून रगत मरून आमकां जीव दिला की ना आमकां ताणें जीव दिला असलो मोग मोगाचो देखून पाद्राबाचे कांतार आसा न्ही असलो मोग आसन पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग तुका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजन पर्यंत कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग कोणी दिल्लो ना जावन आसा मोगाचें पळया खंयसरी पळोवंक मेळटा की बिलकुल पळोवंक ना देखून आज आमकां कोणाच्या मोगांत आमकां आरोन धरल्या निमाणी कोळ आमी वाचया कोरिंतकारांक बरयलें दुसरें पत्र अदे 5:14 कोरिंतकारांक बरयलें दुसऱ्या पत्रांत अदे 5:14 आमी काडया क्रिस्ताच्या मोगान आमकां आरोन धरल्यात कोणाच्या मोगान आमकां आरोन धरल्यान क्रिस्ताच्या मोगाचें आमकां आरोन धरल्या पटलून धरला देखून आमी कांय म्हणचे नाका अशें बगूंक पुरो जायतें की म्हजी आवय म्हजो मोग करिना म्हजो बापूय म्हजो मोग करिना म्हजी भुरगीं म्हजो मोग करिना म्हजो पती म्हजो मोग करिना म्हज्या पतीन म्हजो मोग करिना म्हजो इश्ट म्हजो मोग करिना ह्या म्हजी सैरी दैरी ह्या म्हजे शिश्ट म्हजे कोणी टिचरां कोणी म्हजो मोग करिना सगळ्यांनी म्हाका पयस केला कोणी म्हजो मोग करिना म्हण अशें चिंताप तर बगता जाल्यार कोण आमचो मोग करता जेजू आमचो मोग करता मोगाचें ताणें मोगाचें आमकां ताच्या मोगान ताणें आमकां आरोन धरल्या त्याच शिसांक कोणें आरोन धरलें जेजूच्या मोगान ताणें आमकां आरोन धरल्या देखून मोगाचें आमी आमच्या जिणयेची पाळां खंयच्यात आमी रोमून दवरूं जाय पळया एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अदे 3:18 एफेशियन चॅप्टर 3:18 कितें सांगता पळया अशे भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं अशें भावार्था तुमच्या काळजांनी क्रिस्त बिडार करूं क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय उबाराय आनी गुंडाय केदी वर्ती म्हूण 8:25 सकत देवाच्या लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक मोगान तुमी जिणयेची पाळां रोंबू तितलेंच मुखार आनी खंयच्यात बुन्याद घाली काय आमी मोगाचेर तुमची जिणयेची बुन्याद पडूं घट्ट आसूं क्रिस्ताच्या जिणयेंत आमी कितें करचें क्रिस्ताच्या मोगांत आमच्या जिणयेची आमी पाळां आमी रोंबोवन दवरी जाय आनी क्रिस्ताच्या मोगांत आमची बुन्याद आमी घालीच घट्ट करीचे मोगाचें त्या दाळा आमकां त्या मोगांत कोणी आमकां मेकळे करूंक शकता की कोण तो देवाच्या मोगांत आमकां
क्रिस्ताच्या मोगातान आमकां मेकळे कोतलो कोणूच ना मोगाचें जर तर ताच्या मोगान ताणें आमकां आरोन धरला तर कोणा वरवीं आमकां ताच्या मोगातान ओडून काडूंक जावचें ना मोगाचें देखून त्याच क्रिस्ताच्या मोगांत आमी रावया त्याच क्रिस्ताच्या मोगांत आमी जियोवया देखून त्याच क्रिस्ताच्या मोगांत जियोंक तसो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन दिवण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.